आजच्या शुभवर्तमानांत जुवांचे शुभवर्तमान दाबो आवेसवोर 31 ते 42 वोड हांगासर आमकां मेळटा की जेजूक फातरावंक जुदेवांनी नव्यान फातर उखडले आनी आमी जाणा गेल्ल्या आयताराक आमी पळयता पोर्तुगाल करताली पोर्तुगालांक सांपडले बायलेक तिकाय बी धरून हाडली आनी तिचेर फातरांक मारूंक जिवेशीं मोइसेसाच्या शास्त्रा प्रमाणे तिका जेजूशी हाडली पूण जेजून म्हणलें तुमचे मदले कोणाकूय पातोक ना ताणें तिचेर फातर मारचो आनी सगळे बायलेक सोडून गेले कित्याक कोणेंय तर सगल्यांनी कसले ना कसलें पातक केलोलें आनी आयज आमी पळयता जेजूक नव्यान फातरावंक जुदेव नव्यान ताका फातर उखलतात आनी कित्याक जेजूक फातरायतात ताणें कितें वायट केल्लें ना ताका फातरायतात कित्याक ताणें म्हणलेलें देव म्हजो बाप आनीक जुदेव देवाचें नांव तोंडार घेवंक ताका मौन आशिल्लें आनी जेन्ना जेजू देव आपलो बाप म्हणटा तेन्ना हें तांच्या मनांत वचना ताका दिसता की जेजून व्हडली देव निंदा केल्या आनी हाका लागून ते जेजूचेर फातर मारूंक उखलतात तर आयज आनी तशेंच आयचे पयले वाचपान आमी जाणा जेरेमिया जेरेमियासाकूय बी ताचेच गांवचे मांडण्यो काडटात ताचेर ताका जिवेशी मारपाक तर आयज आमकां हो संदेश जेन्ना आमी बरें करता तेन्ना जायते फावटी आमचेर फातर पडटात आनी अशे वेळार कसलो आमचो स्वभाव जावं दी आमी बरें करपाचें सोडुया ना जेजूचेर आमी जाणा कांयच ताणें वायट करिनासतना कोस्तांचें मरण ताका फावो जालें ताचेर गाराणें घातलें ताची लुती उडयली ताका दोंदरी शेवटिलो ताचेर फातर पासून उखडलें तर मोगाळ बाब भयणो ह्या प्राचीत काळान आमी आसतना आमचेर बी जायते जाण फातर उखडटात जायते फावटी आमचो गुन्यांव नासतना आनी अशे वेळार जेजूची देख आमी घेवया जेजून फातर उखडले तेन्ना कांयच एक जाप काडली ना पूण बापाची पदवेचेर तो पातेलो कित्याक तूं जाणा आसलो ताचो बाप ताचे बरोबर आसा तर आमी दुसऱ्यांचेर फातर मारिना जावंक पूण आमच्या जिवितांत जेन्ना दुसरो फातर मारता तेन्ना देवाच्या बोळाचेर आमी पातयेवन फुडें वचूंक आमकां देवाची कृपा मागुया